बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 30 आणि 4:18 आणि 19 ओळ देवाचे उतर असे सांगता. धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. नितीवन मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारता. आमचो देव आमचे कश्ट निवारूंक आमचे संगी आसा म्हणून देवाचें उतर आमकां आज सांगता आसतना तसो आमचो सोमी ह्या बोपय सक्रामेंतान आमच्या पासत हजर जाता. तो आमच्या मागण्याक खाण दिता म्हणून आमी वळखून घेवया आनी सोम्याचें आराधन करून आमी गावया. सकलव ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ. ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ, ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ. ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ, ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ. ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ.
ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ. ಶೋಧನೆಯನ್ನೇ ದೂರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಶೋಧನೆಯನ್ನೇ ದೂರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ हल्लेलुया हल्लेलुया. पवित्र सक्रामेंतांत आमच्या पासोत हजर जाल्ल्या सोम्याक आमच्या सलवंदराक आमी वळखून घेवन ताच्या हजरपणांत रावून ताका उलो मारचें केदे वर्ते भाग आमचे. आमची बोब तो आयकता. आमच्या कष्टा दुखांत तो आमकां पावता. केदीस तो आमकां सांडिना, केदीस तो आमकां सोडिना. ही ताची बसवणी मात्र न्ही, त्या बसवणे प्रमाणे तो आमचे ते सदांच विश्वासी आसा. त्या आमच्या सोम्याक ह्या वेळी आमी उलो मारया. सोम्याक आमी सांगया, जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू देवाच्या पुता. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू आमच्या सडवंदरा. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू पिडेस्तांच्या वैजा. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू रडतल्यांच्या बुजवंदरा. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू मेल्ल्यांक जिवीत दितल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू केप्यांक आयकाशें केल्ल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू कुर्ड्यांक दिश्ट दिल्ल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू देवसरांक दावंडायल्ल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू एकसुऱ्यांक सांगात दिल्ल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू लोकांचो भावार्थ पळोवन अजाप जाल्ल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू हेरांचो भावार्थ पळोवन पिडेस्तांक बरें केल्ल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू म्हज्या कश्टांनी म्हाका आदार दिवच्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू म्हाका राखोन व्हरतल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू म्हजी पिडा गूण करतल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू कश्टान तुका उलो मारूंक शिकयतल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू हांवें मागिल्लें म्हाका दितल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू म्हजी दुखां पुसतल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू म्हज्या कामांनी म्हाका जैत दितल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू म्हज्या कुटुंबाच्यांक आधार दितल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव. जेजू म्हाका दुखयल्ल्यांक बगसूंक शिकयल्ल्या. जेजू तुका आमी उलो मारताव.
मोगाच्या भावानो भयणीनो, जेजूक सदांच आमी उलो मारूंक आशेत हांव. पवित्र सक्रामेंताक आमी हजर जाता आसतना आराधनाक जेजूचे हजारपण आमी वळखून घेवन ताका खरेंच उलो मारता हांव. सांजो सवांजेल अवस्वर 5 वळींत एका पिडेस्ताक जेजून इसारले ते एक सवाल आमकां वाचूंक मेळटा. ते सवाल जावन आसा, तुका बरो जावंक खुशी आसा गी म्हणून. तुका बरो जावंक खुशी आसा गी म्हणले एक सवाल 38 वर्सां पिडेन आशिल्ल्या एका पिडेस्ताक जेजू इसारता. मोगाच्या भाव भयणीनो, 30 आनी 8 वर्सां पिडेंत आशिल्लो एक व्यक्ती खंडीत जावन बरो जावंक आशेता. तर जेजून हे सवाल इसारल्याचो उद्देश कितें जावन आशिल्लो? आमी समजता 30 आनी 8 वर्सां तो पिडेंत आशिल्लो म्हळ्यार ताची ती पिडा भोव कश्टांक ताका वळो केली आसली. इट्स वॉज ए प्रोलॉंग सफरींग. आनी ताच्या जिवितांत एका तराचे निराशपणी भितर सरिल्ले. सबारपोटी बरो जावच्या खातीर ताणें प्रयत्न केल्ले जावंक पुरो, पूण तो सलवाल्लो. आनी ताचोय बरवोसो हलटार अस्कस जावन आयिल्लो. असले एका परिस्थितींत आशिल्ल्या त्या पिडेस्ताक जेजून हे एक सवाल इसारता आसतना मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमकां कळीत जाता की आज आमची परिस्थिती ह्या संवसारांत असल्याच संगतीत आसा. सबार जण संवसारांत पिडे वरवीं, कश्टा वरवीं, नश्टा वरवीं आपल्या भरवशांत भवार्थांत अस्कस जातात. कितले प्रयत्न केल्यार सोलवल्ला म्हणटा आसतना आनी कित्याक प्रयत्न करचे म्हणल्यार चिंता येता. आनी ह्या संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू इसारचे ते सवाल जावन आसा, तुका बरो जावंक खुशी आसा गी. मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या पिडेस्ताक जेजूची वळखूच नासली. पूण जेजू ताची पिडा, ताची परिस्थिती समजून घेता. सबार कडेन आमी पळयलें जाल्यार थंयसर पयत पुस्तकांत पिडेस्त जेजूक वळखतात आनी जेजूक उलो मारतात. जावं तो कुड्डो बालतिमेव या हेर सबार जण जेजू लागीं उलो मारून मागतात, जेजू दाविदाच्या पुता काकूत कर, जेजू म्हाका आपड, तशें म्हणून मागता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू तांकां बरें करता. पूण हांगासर हो पिडेस्त थंयसर आसा त्या बेतसादा तळ्या लागीं. जेजूक तो वळखना, पूण जेजू ताची परिस्थिती समजता. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, बरेंपण आमी जोडूंक येता आसतना देवा सदची देव पयलेंच एक मेट काडटा. देवाची आशा जावन आसा, सोम्याची आशा जावन आसा की आमी बरीं जायचे. हांवें बरें जायचे म्हूण चिंता म्हज्या मतीन येवच्या पयलेंच मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाची आशा जावन आसा की हांवें बरें जायचे. देव म्हाका बरें करूंक आशेता. हें सत्य मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जेजूस त्या मनशाचे कश्ट पळयता, समजून घेता. आमी निर्गमन ग्रंथांत वाचलें जाल्यार थंयसर 3ऱ्या वस्परांत सरस्पो देव म्हणटा, हांवें म्हज्या परजेचे रुदान पळयलां, हांवें तांचे रडणें आयकलां, हांवें तांचे कश्ट पळयल्या. ते
मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमच्या हर एकल्याचे कश्ट दूख तो जाणा आनी त्या कश्टा दुखांत आमकां आदार दिवच्याक तो पयले मेट करता. हे सत आमी वळखून घेवन मोगाच्या भाव भयणीनो, बोपोय सक्रामेंताच्या आराधना घेवचें भोव गरजेचें जावन आसा. देव म्हजे कश्ट समजता, तो म्हाका वळखता. हांवें ताच्या मुखार उलो मारच्या पयलेंच तो म्हाका बरें करूंक लागीं येवन आसा. आनीक सत मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी हांगासर समजता जेजून विचारल्या त्या सवाला विशांत, ते सवाल थंयसर गरज आसलें गी, बरो जावंक तुका खुशी आसा गी म्हणून कित्याक जेजू विचारता. असो अर्थ मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमकां खंडीत जावन बरें करूंक आशेता तरी तो आमकां कितेंच करता आसतना फोर्सान आमचें तें करिना. देव आमचे स्वतंत्र ताणें आमकां दिल्लें ताका गौरव तो दिता. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवाक उलो मारता आसतना असो अर्थ जावन आसा, देवान म्हाका बरें करची देवाची आशा जावन आसा, तीच आशा म्हजी जावन आसा. ज्या रितीन देव म्हाका बरें करूंक आशेता त्या रितीन म्हाका बरो जाय. ही आशा आमी व्यक्त करता मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवाक उलो मारता आसतना. जर ही आशा आमच्या काळजांत ना तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवाक उलो मारूं शकना. सबार फुडें आमच्या जिवितांत आमी पळयता कित्याक म्हळ्यार आमकां थोड्या संगतींत आमकां बरेंपण जोडूंक मोन आसा, पूण आमचे सगळे जिवितांत कितें बरेंपण देव हाडूंक आशेता त्या बरेपणाक आमी तयार आसना. सबाज जण कुडीच्या भलायके खातीर मागतात, देवाक उलो मारतात, म्हाका कुडीची भलायकी जाय, खंडीत जावन कुडीची भलायकी जाय जायच, पूण कुडीच्या भलायकी सांगता आत्म्याची भलायकी जाय. कुडीच्या भलायकी सांगता फातकांतावन सुटका जाय, फातकांचे बोक्साने जाय, एकामेकांचे मोडलेले संबंदी नव्याने जोडूंक जाय. जर मोगाच्या भाव भयणीनो, कुडीची भलायकी मात्र म्हाका जाय, पूण म्हाका संबंद मोडलेले सारके करूंक नाकात. म्हज्या जिवितांत फातकाचे जैत व्हरूंक म्हाका नाका, एक नितळ निर्मळ जिवीत जिवंक नाका, तर ती देवाची आशा न्ही. देव आशेता मोगाच्या भाव भयणीनो, तुज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत संपूर्ण भलायकी आमी जोडी जाय, संपूर्ण बरेंपण आमी जोडी जाय. कित्याक सर बरेंपणाचें मूळ देव जावन आसा म्हूण पयलीं पुस्तक आमकां सांगता. त्या देखून हे सवाल जेजून विचारलें, तुका बरो जावंक कशी आसा गी, म्हणजे जें बरेंपण हांव तुका दिवंक आशेता, संपूर्ण बरेंपण, त्या बरेपणाक तूं तयार आसाय गी. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही आमी वळखून घेवन सोम्या मुखार आमी येता आसतना खरेंच सोमी आमकां आपडटा, बरें करता. त्या पिडेस्ताक जेजून हे सवाल विचारलो वळार त्या पिडेस्तान म्हणली जाप आमी पळोवंक जाल्यार थंयसर 7व्या वळींत 5वा बसवर 7वी वळ आमकां सांगता, म्हाका ते उदक आलेल्या वेळार त्या उदकाक दवरच्या कोणूच नात म्हणटा. आय हॅव नो वन टू पुट मी इन टू द पूल. मोगाच्या भाव भयणीनो, ताणें जाप दित आसली वय या ना म्हणून, म्हाका बरें जावंक खुशी आसा, म्हाका बरें जावंक खुशी ना म्हणून सारकी जाप दिवच्या बदलाक तो गुंडोवन सांगता म्हाका थंयसर वरची कोणूच नात. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, सबारपोटी आमची मौत, आमचें मौन आमी दवरता आमच्याच समस्याचेर, प्रॉब्लेमाचेर, आमकां अशे अडकळीचेर. बरें जावंक आमकां सबार अडकळी आसात, त्या अडकळीचेरच आमची नदर आमी घालून बसता. पूण आमी आमची नदर मोगाचेर घालची आमच्या अडकळीचेर न्ही, अडकळीचेर जैत व्हरूंक आमकां आदार दिवचे आमच्या सोम्याचेर. आनी ते ताका जेजू शिकयता. थंयसर मोगाच्या भाव भयणीनो, तो ताचे 38 वर्सां जावन ताका कोणूच व्हरूंक नातिल्लें म्हणून एक दुसऱ्यांक दुसता, कोणूच म्हाका हेल्प करूंक तयार नात म्हणून हेरांचेर तो बदलाम घालता. सबारपुटी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांचेर बदलाम घालता, हेरांक दुसता, आमी सोम्या दिवचें बरेंपण स्विकार करूंक फुडें सरना. जेजू आमकां जापयता मोगाच्या भाव भयणीनो, ताचेर आमची नदर घालूंक. देवाचें उतर आमकां सांगता हेब्रेवांक बरयलें पत्र अवस्वर 12 दुसऱ्या वळींत, सोम्या जेजूचेर तुमची नदर तुमी कसया,
कित्याक तो जावन आसा तुमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट जावन असो जेजू, ताचेर आमची नदर आमी कसोवची गरज आसा. एक हिंदी कवी म्हणटा, ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है म्हणून. कितल्या पुरबायची ती उतरां पळय मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी सबार पोटी आमची कश्ट आसा, दूख आसा, ताचेरच आमची नदर घालता. ताच्या बदलाक तो म्हणटा, सोम्याचेर नदर घाल. तो तुज्या कश्टाच्या की, दुखाच्या की, समस्याच्या की, पिडेच्या की, संकश्टाच्या की चड वर्थ जावन आसा. ताका तूं वळखून घे, कित्याक बऱ्यांतले बरें तुज्या जिवितांत तो तुका दिवंक शेता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आज सोम्याचेर आमी आमची नदर घालूंक फुडें सरता आसतना आयच्या ह्या गणिता मुखांतर जेजू आमकां 3 संगती सांगता. पयल्यान पयलें तो आमकां सदांच पळयता. आमची परिस्थिती ताका कळीत आसा आनी आमच्या परिस्थितींत ताची दया, ताची काकुलतो सदांच दाखोवंक तो आयतो आसा. दुसरें मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू आमचे स्वतंत्र कितें आसा ताका गौरव दिवन आमकां विचारता, बरें जावं खुशी आसा गी, संपूर्ण बरें पजडूंक तूं तयार आसाय गी. तिसरें मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू तुज्या पिडेतां तुवें सुटका जोडच्या खातीर तो फरमायता आनी तवळ ती कुरपेची झर, भलायकेची झर तुजे ते वळाशी करता. त्याच जेजू समोर मोगाच्या भावा भयणी आज आमी आसा वाचता. आमच्या काळजाचे हर एक अकला सोम्याक कळीत आसात म्हणून आमी वळखून घेवया. ताचेर आमची नदर ह्या वेळार आमी थीर करया. तो म्हणटा, म्हजी कृपा तुका पुरो, म्हजी कृपा तुका पुरो. तुज्या अस्कतकायेंत हांव म्हजी सकत दाखयतलो. कितें सक्कड आमची अस्कतकाय आसा, प्रत्येक जावन खऱ्या भावार्थान सोम्याक उलो मारूंक, सोम्याचेर आमची नदर खोसूंक कितें आमकां अडखळ आसा ते हर एक ह्या वेळार सोम्या समोर दवरून सोम्याचो तो उलो ताणें आमकां दिवचो, ताचे सरशी येवंक तो आमी स्विकार करया. जेजू तुका आनी म्हाका आपोवन आसा. ताच्या मोगांत आरावंदरच्याक तो तुका आनी म्हाका आपोवन आसा. वेंगेन ताच्या घेवच्याक तो म्हाका आपोवन आसा. आमची पातकां बोगसून एक नितळ निर्मळ आमी जिवीत जिवच्याक, ताचे थंय संपूर्णाचें जिवीत जिवच्याक तो तुका आनी म्हाकाच आपोवन आसा. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पदकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पदकां म्हजी बक्षिता. उलो मारया सोम्याक जेजू. जेजू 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 जेजू. त्या 38 वर्सां पिडे नाशिल्ल्या पिडेस्त बरी तुज्या जिवितांत तूंय कंगाल जालाय, निराशी जालाय, बरवसो सणलाय. तर आज सोमी तुजें निराशपण जाणा. तुज्या जिवितांत तुजी परिस्थिती कितें आसा ते सोमी जाणा म्हूण वळखून घे आनी ताका उलो मार. चिन्येन कंगल जाताना, खंती दुखीन बुडताना,
सोम्याक उलो मारतना कांयच म्हाका उणेना चिन्येन कंगर जाताना खंती दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारतना कांयच म्हाका उणेना तर उलो मारया सोम्याक जेजू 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 सगळ्या गाजा मना सक्ते सोम्याक उलो मारया जेजू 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 परत तुला मारया सोम्याक जेजू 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 हालेलुया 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 सोम्या जेजू तुला भुरग्यांचे कसायदी जे पिडाद बरेकर जिवितांत संपूर्ण भलायकी तांकां दिला पळय सोम्या जेजू हर एका वायटाचे सैत करून त्या महिमेखातीर जीवचे भाग्य भुरग्यांक फावो कर सोम्या जेजू तुका बर Praise you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आमची सवत्या सावा इच्छा दिसाची इरादे कितें आसात सोम्याक ह्या वेळी आमी भेटोवन दिवया आमच्या मध्ये सल्मा दिवस आचरणकरच्या सर्व अर्पण पसोत आज मार्गान दिताव प्रत्येक जावन तांच्या पसोत तांच्या दिसा पसोत मागताव आज जल्मा दिवस 81 वर्स जल्मा दिवस संभ्रमता राल्फ पैट्रिक डिकुन्ना बोंदेल तावनू जल्मादी संभ्रमता आश्ली मचादो तशेंच ज्योती नोरोन्ना शंकरपुरा हे आमच्या बाबयनीक आयच्या दिसाचे सुभाष बी पाठयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादा तांचेर आज आमी मागताव सभा जण आमकां अर्गां दिवंक सांगलेले आसा तांकां लाभुल्ल्या सर कृपे देण्या पासत आज प्रत्येक जण अर्गां दिता केविन शेरीन डिसोजा कुटुंबान म्हणल्यार सर बरेपणा पासत रेहन प्रियोन डिसोजा 10व्या क्लासीची एग्जाम बऱ्यान जाल्ल्या पासत अर्गां दिता तशेंच वलेरियन पिंटो आनी मर्विन पिंटो अर्गां दितात पैन बऱ्यातर जाल्ल्या पासत शंकरपुरा शक्तीनगरा तावनू तशेंच ट्रेवर पिंटो अर्गां दिता देवान कुटुंबांत उतरल्या सर बरेपणा पासत बेसांवा पासत तांचे संगी आमी सोम्याक अर्गां दिवया आमच्या कुटुंबांत तशेंच वैयक्तीक जिवितांत सोम्यान आमकां दिल्ल्या सरबेसांवा पासत अर्गा आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गा आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू विविध गरजा पासत आमकां सभाजनांनी मागोवंक सांगलेलें आसा ताचे पासत आमी ह्या वेळी मागताव कोणी आमकां मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्लीं आसा तांचो आमी ह्या वेळी उडास कर ताचे पासत मागया आज प्रत्येक जण आमी मागताव रॉयस्टन डिकॉस्टा अंजेलोरू ताच्या सरतेसावा पासत सांगातास कुंदापूर तावनू ऑल्विन क्रास्ता तिथे सावताना दिलेले आसात अश्विनी लोबो बॅरीन संवसारांत जगणें अखेर जावन शांती समाधाना खातीर मागता तशेंच प्रिन्स्टन वेगस उपिनांगडी तावनू SSLC परीक्षा बऱ्यान जावच्या पासत बऱ्या भलायके पासत मागणी जाता प्रिया सेवरीन वेगस तशेंच कुटुंबाचो तसा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा विन्सेंट आनी कुटाम हांच्या हे तसावा सुवे आमची तसावा आमचे वैयक्तीक गरजो आमची कुटुंबाची तसावा सोम्याक समोर आमी दवरया आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या ऐक आमचें प्रार्थन ये सोम्या कुटुंबांत आमच्या अंतरल्या सवडास काडून सस्नसो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जावन आमी मागताव देवादीन सिरिल आनी प्रेसी डिकॉस्टा अंजेलोरू सर गरजेवंत आत्म्या पासत एकल्यान मागोवंक सांगलेलें आसा तशेंच मागता आमी देवादीन तेरेजा
जोसेफ आनी ऑल्विन जोसेफ पुलगदात्मा बसोत मोगले साता प्रसिल्ला आनी पीटर मगतामे देवादीन जवाहर नाजरेत देवादीन तेरेसा आनी लुइस पीटर कार्डोजा देवादीन डेनिस आनी ओल्गा पिरेरा देवादीन सावियो डायस देवादीन विल्शा सांगतुसु देवादीन पाउल ताउरो बचपे कुटुंबांत अंतरल्या सोवडास कडून आज मागणे सरल्या आसा शालिनी डिसोजा तशेंच मगता आमी देवादीन आंट वेनेट जोसेफ कटेंजन कुवेट देवादीन जाल्ल्या सर कुटुंबा सना बसोत तशें पुलगत रत्न बसोत आज मागणे सारता अश्विनी लोबो बॅरीन देवादीन जेरोम पिंटो मगता आमी देवादीन विलियम आनी ग्रेस पिंटो देवादीन पॅट्रिक मस्करेनस लिओ रॉड्रिगस देवादीन एन्नी दांतेस देवादीन गॉडविन नाजरेत जेनिफर सिक्वेरा देवादीन रेजिना फर्नांडिस देवादीन विलियम डिसिल्वा देवादीन बिरजोई जोसेफ कटेंजन कुवेट पुलगदात्म्या सोवडास कडून मागणे साता शांती नोरोना आनी कुटाम तशेंच मगता आमी देवादीन एंजेलिन डेसा 35 वर्सांचो उडास काडून आजचे प्रसुद्धा मागता हाचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उडास करया ससनसो विशेव तांकां आमी मागया ससनसो विशेव दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश संचे फंकोदी समाधानांत विशेव घेवन दीत आमेन सरल्या समेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशेव घेवन दीत आमेन समेचे बेसांव आतां आमी स्वीकार करया नितळ म्हाका कर सोमिया निर्मळ म्हाका दवर तूं संतोषान तुजे सशी हांव येता महिमा तुजी गावच्याक महिमा तुजी गावच्याक पयस तुजे तावन पयस प्रयाण हांव करता तुजे तावन पळापळ घेता पूण म्हजो देव खरो संगी आसाय तूं मत उसवाडावंक आनी सताक वडूं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो मोगाच्या भावनो भनिनो देवाचे मंदिर जावन आसा दैवी कृपा आमी जोडसो एक वर्तो जागो जावन आसा आयचे पयले वाचप एझेकिएल प्रवादीच्या ग्रंथांतले आमकां हें दृश्य आमच्या दोळ्या मुखार दवरता मंदिरांतावन वाळचे ते उदक हर एकल्यांक बरें करता जंय तें उदक वाळटा थंयसर भलायकी हाडटा देवाचे हजारपणाक आमी येता आसतना थंयसर भलायकी आसा हात खातीर आतां आमी गायलें हें गीत नितळ म्हाका कर सोम्या सोम्या सरशी आमी येता नितळ जावच्याक बरी भलायकी जोडच्याक तर ह्या वेळार आमचे दोळे दांपया आमच्या जिवितांत कितें सोम्याक मानवून आसलें आसा तें सोम्या समोर आमी दवरया सोम्या तुज्या कृपेन हांवें जिवनचे भाग म्हाका फोव कर म्हणून
आमी समय लागीं मागया. पातकां आमची वळखून बक्षाने मागून सांगात म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगयो सदां सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परादेवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, दंडवण करून वो प्राजिता काळ भक्तीपणी आमी सांबाळीत आयल्या. ताच्या आचरणान पास्काच्या गुटांत फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी तुज्या सर्वनाची बरी कबार परगटोवंक आमची काळजां तयार कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एझेकियल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वचप. उपरांत देवदूतान म्हाका मंदिराच्या दाराशी परतून हाडलो. थंय मंदिराच्या उंबरा पोंदा तावन उदक भायर सरतलें आनी उदेंती वाटेन वळटलें. कित्याक मंदीर उदेंतीक फुडें करून आसलें. हें उदक मंदिराच्या उजवे कुशीन पोंदल्यान वेदीच्या दक्षिणेक वाटेन वळटलें. तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरेच्या दरवटल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानच बोवाडो काडून उदेंतीक फुडो करून आसा त्या भायल्या दरवटीशी हाडलो. थंय दक्षिणेच्या कुशीतावन उदक भायर सरता तें हांवें देखलें. तो मनीस आपल्या हातांत एक मापासूत घेवन उदेंती वाटेन गेलो आनी 1000 हात ताणें मेजले. आनी उपरांत ताणें म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो. उदक म्हज्या पांयाच्या कुंब्याक पावलें. ताणें परतून 1000 हात मेजले आनी म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो. उदक म्हज्या दोंपराक पावलें. ताणें परतून 1000 हात मेजले आनी म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो. उदक म्हज्या पेंगटाक पावलें. ताणें परतून 1000 हात मेजले. पूण आतां थंय म्हज्यान उतरोंक जायना तसली एक न्हंय जाल्ली. कित्याक उदक सडलें आनी तें गूंड आशिल्ल्यान उपयोन वचचें पडटलें. उतरून वचोंक जायना तसली न्हंय तें जाल्लें. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, हें तुवें देखलें मू. उपरांत ताणें म्हाका न्हंयच्या देगेर परतून हाडलो. हांव परतून पावलो तेन्ना न्हंयच्या देगेर दोनीय वाटांनी हांवें जायते रूख पळयले. ताणें म्हाका म्हळें, हें उदक उदेंती प्रदेशाच्या वाटेन वळोवन आराबाग देंवता आनी तें दर्यांत मिठा उदकाच्या दर्यांत पावतस मिठा उदक गोड जाता. जंय ही न्हंय वळटा थंय सगळीं प्राणी तातूंत भोंवतात. ते सगळे जिवंक शकतले आनी जायती मासली आसतली.
कित्याक जंय हें उदक पावता थंय तें भलायकी हाडटा, जंय तें वळटा थंय सगळें जियोंक शकता. न्हय दोनी कुशीच्या देगेचेर सगळ्या जिनसांची फळां दिवची रूख वाडतले आनी तांची पानां बावची नात आनी ते केदींच फळां बीन जावचे नात. हर एक म्हयन्यांत ते नवी फळां दितले, कित्याक तांचे पासून उदक मंदिरांतावन येता. तांची फळां कानाक आनी तांची पानां वखदाक उपकारतलीं. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. श्लोक. दळबारांचो सर्वेस्पर आमच्या मदें आसा, जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा, जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. देवसो आमचो आसरो आनी आमचें बळ. कश्टाकांताच्या वेळार तोच आमचो खरो आदार. भुमी जाल्यार आलोन पडूं, पर्वत दोंगर दर्यान कोसलोन पडूं, पूण आमी भियेवचें ना. श्लोक. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा, जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. एक न्हंय आसा, तिची व्हाळ देवाच्या शहराक संतोश हाडटात. तेंच तें शहर अत्युन्नत देवाचें निवास. देवान जर त्या शहरान बिडार केला तें हालात कशें. दीस उत येतानाच देव येता ताच्या कुमकेक. श्लोक. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा, जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे सवें आसा, जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. येया पळया सर्वेस्पराचीं कामां, प्रितमेचेर ताणें केल्लीं अजापां तेका. श्लोक. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा, जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. उद्गार. महिमा आनी वाखणी तुका ए क्रिस्ता. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, तुज्या सोडवणेचो संतोष परत्यान हांवें भोगिसो कर. महिमा आनी वाखणी तुका ए क्रिस्ता. देवात शुभ वर्तमान फौज परगट छाक म्हजे काळीस म्हजे वोण तूं निर्मूळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमच्या सवें आसो. सांजुवां परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. तवळ सुदैवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमांत बकऱ्यांच्या दारवाट्या लागीं एक तळें आसलें. ताका हेब्रू भाशेंत बेत्सादा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात. कुर्डे तोंटे आरिगार अशें म्हणून जायते पिडेस्ता मंटपांनी पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असल्या गतीर आसलो म्हणून जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खुशी आसा. पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालयल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणूच ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतूळ आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतूळ घेवन चलतच रावलो. तो दीस साब्बात असो देखून त्या गूण जाल्ल्या मनशाक जुदेव सांगी लागले, आज साब्बात, तुजें हांतूळ वावोवन व्हरूंक तुका आडवरलां. ताणें जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केलो ताणें तुजें हांतूळ घे आनी चल म्हणून म्हाका सांगलें. जुदेवानी ताचे लागीं विचारलें, कोण तो मनीस तुजें हांतूळ घे आनी चल म्हणून तुका सांगल्लो? पूण तो कोण म्हूण गूण जाल्ल्या मनशाक कळीत नातलें.
कारण ते सुवातेर लोकांची व्हड खेट जाल्ल्यान जेजू दोळ्यां भायर जाल्लो. उपरांत तो मनीस जेजूक देवळांत मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळें, आळे आतां तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका, नातर पयल्यांचे प्रास चड वायट तुका जायत. तो मनीस जुदेवास सरशी वचून आपणाक बरो केल्लो जेजून म्हणून तांकां सांगूंक लागलो. जेजू असलें सर्व साबताच्या दिसा करतलो देखून जुदेव ताका इजा दिवंक लागले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता, बाप्पा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळे, नितळ जावच्याक आशे आमची काळजां मेळे. गे मागता तुझे लागी, पातकी निर्भागी, उपकार सबार केल्याय तुवें, दिवून आमकां जिवीत नवें. भेटयता आस जीवन आमचें, हुंड्या वायना सवें. बाप्पा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळी. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या वंड्या वायना सोबे आमच्या सर तेसावांनी आमच्या गरजा सोबे आमच्या दिनयेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुज्या हातांतली घेतलेली देणी हो गोवांचो उंडो आनी हो दाकासरो आमी तुका परतून भेटयता. ह्या विनाशी जिवितांत आमकां तुज्या रसनाक तूं सांडिनाय पूण तुज्या आदारान सांबाळताय म्हणून ही देणी साक्षी दितात आनी त्याच बराबर अविनाशी जिविताचें खाण पिवण जातात. हो तांचो फळ आमकां सदां पूण भोव करून ह्या प्राजीत काळार मेळासो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी, आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. हो यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तेई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचें तूं बोळ मोडताय. आमची मनां ऊस उबारताय, वेगवेगळे सुगून वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाकणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंसगी तुका जय, उंसगी तुका जय, उंसगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. उंसगी तुका जय, उंसगी तुका जय, उंसगी तुका जय. वै बापा, करूस तूं पवित्र आमचे ते सगळ्या मनशां ते तूं बोमोगाळ देखून आमी तुका अर्गां दिता.
भोव करून तुज्या पुताक जेजूक आमकां दिलाय देखून तुका आमी दिन वाचतांव. तुज्या सांगाता सरकार ससनाक आमी जिवी आसतल्या म्हूण ताणें आमकां बरी खबर दिली. थंय पावोंक ताणें आमकां वाट दाखयली, वाट ती मोगाच्या जिविताची. बापा, आमी हांगासर हाडलेल्या ह्या देण्याचेर, ह्या उंड्या आनी दाखा वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं पवित्र कर. ती बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दी. आमचे पसोद मोरोंक वेच्या आदले राती जेजून आपल्या शिसा सांगाती निमाणे पावटी जेवण केलें. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वाचलो, ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पसोद समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसोद आनी सुमेस्त मनशा पसोद ते वारवतले, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso good purgatoria. सोमी जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बापा, तुजे मुखार आमी हांगासर आसाव आनी जेजून आमच्या सर्वांनी पसोद केलां तें सगळें आतां मनांत हाडटाव. ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातांत घालां, तातूंत तुज्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो मोगान आमी उडास करताव. सर्गींच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे म्हूण आमी मागताव. ताणें खुशे मनान आमचे पसोद मरण सोंसलें, पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय. बापा, जेजू आज तुजे बराबर तुज्या महिमेंत आसा, आमच्याय सांगाता तो हांगासर हजर आसा. एक दीस तो परजळान परत येतलो, तेन्ना तुज्या राज्यांत आनी कश्ट आसचे नात, रडणें आसचें ना, खंती आसची ना. बोमोगाळ बापा, ह्या वेदेवेली जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोशान बरोवंक तुवें आमकां आपयलाय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां तूं घटाय दी. सर्वेस्पर आमच्या बापा, लियो सौदेव आमच्या भगवंत बापाची, पिटर पौल आमच्या गवळी बापाची आनी हेरां समेस्त तुज्या गवळ्यांची मनियारांची दया कर. मनशा मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक खुशाल बरीत करूंक जेजू वरी वावुरता तांकां तुजो आदार दी. अंकुआर मरिये देवाचे माये आनी समेस्त भक्तां बराबर जेजू सांगाता तुज्या गोपान ससना जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी मागताव. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सौम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान एका मनान आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका, पण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटा विज्ञान वरांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेक तेलाक आमकां तुजे उदार काकोलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या धनदुतांक तुवें म्हळें आनी आज आमकां तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या बाबार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे असो. तुमच्या सवे असो. मग असो गुत जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमचे जत्त्यानी कॅस्तली नसाव पण आमच्या आत्म्या कुडीक मतीक भलायकी नौका आसा. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे कश्ट आमचे पिडा शिडा कळवळे वळवळे तो जाणा आनी आमकां हर एकल्यांक बरें करूंक आमचे थंय येता. इस देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटार रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. D22. ये सोमिया काळजांत या म्हज्या ये धनिया भर म्हाका मोगान तुज्या जिवितासरी तूं पस्ताय मोगाळ पत्की परचेक तुज्या हर एक पाताक धुण तूं काडताय पवित्र रक्तान तुज्या ये सोमिया काळजांत या म्हज्या ये धनिया भर म्हाका मोगान तुज्या ये सोमिया काळजांत या म्हज्या ये धनिया भर म्हाका मोगान तुज्या. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा ह्या सर्गींच्या गुटा वरवीं आमची काळजां दयेन तूं नितळ आनी नवी कर आनी आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक आतां आनी ह्या फुडें तातूं तुजें जिवीत आनी घटाय भरपूर मेळोवन दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धारता. देवाचे व्हड उपकार. I10 पेज 257. अचल हांव सर्वेश्वरा म्हज्या परवशान कित्याक तूं भोव काकुळदार नितळ जावंक हांव लालेतां तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ पारोत कर म्हाका सांबाळताय अनवरांत आसतानी वारताय पडलेल्या वेळार उठयताय बरवसो म्हजो घट करताय आचल हांव सर्वेश्वरा म्हज्या बरवशान कित्याक तूं भोव काकुळदार नितळ जावंक हांव लालेतां तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.